सर रेडी? यस ओके सिस्टर, ओके गो बाबा। बकाचे तो ताचे को इतना में चिनाव हमने आर गांचे सी क्रिस्ता आर गांत का पूवी तो अत्या आई चाहिए दिशा पासोत आई चाहिए वेड़ा पासोत तुम्हें अपने मोगान अमका एक टाइम केले पासोत वो अमका तुझे संगती अमका एक सुयोग दिल्ला पासोत तुका आर्गा दिनवासनी वाखणनी आणि तुझी पुत्राची समजणी घेऊन आमची मनाची नोसणी करपाक तू आमकां हो वेळ दिल्या पासत जशें तुजें उतर म्हणटा आमी तुका विचून काडूंक ना पूण तुवें आमकां विचून काडला आनी आमकां आतां हे वेळार भाव भयण कशी तुजी कूड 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 कशी आमकां जमा केल्या आनी जशें तुजें उतर सांगता जंय तूं दोग अतेक जाण म्हज्या नांवान एकठांय जाताय तूं हाजीर आसता आनी आमी ह्या तुज्या उतराचेर विस्वास दवरता दुनिया देवू देवा तुज्या मोगा पासत आनी तुजें जें उतर म्हणटा जंय तुजें हाजीरपण आसा थंय दोंगर मेणा सारको कडोन वयता आनी ह्या वेळार कितेंच आमचें चिंतना कितेंच आमचें जें आमी चिंतना हो भार घेवन येयलो आसा तें ह्याच वेळार तो मेणा सारको कडोन वयता आनी आमकां हो वेळ देवाक बुजवण वाखाणी दिवपाक हो आमकां सहयोग मेळटा आनी ह्या आमच्या विन्सेंट भाव विन्सेंटा पासत आमी तुका आर्गां दिता आनी तुवें ताका पवित्रात्म्यान मागलेले पासत तुका आर्गां दिता आनी तें तेज्या तोंडांतल्यान भावाच्या तोंडांतल्यान उतर सुट्टले तें तुजेंच उतर पवित्रात्म्याच्या बोडांत तूं आमकां शिकवण दितलो म्हूण आमी तुका आदी फुडें आर्गां वाखाणी आनी दिनवास दिता आनी हें तुजें उतर आमकां सुटका दितली सोडवण दितली ह्या वेळार हे बापा आमी मागणे करता जेजू क्रिस्ता तुझ्या नांवान आमेन आमेन आमेन। ओके कोण कोण टेस्टिमनी दिवपाक सोदता? सिस्टर थिंगा जेनिफा हा ते टेस्टिमनी दिता। ओके जेनिफा, जेनिफा अनम्यूट कर। बरें मोगान आपयता इस्कोलास तिका बरें दिसता। जेनिफर, जेनिफर बाबा अनम्यूट कर। हॅलो आता हल्ले वय फोन कर बाबा तेका वन मिनट। हा सिस्टर प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। तू सांग बाबा। हा सांगत म्हणजे गेले ते आता आयतरा ह्या आयतरा रिट्रीट झालेली आणि आमकां बरी खुशाल सगळी आम्ही रिट्रीटा अटेंड जावपाक आणि चड खुशाल आमकां ब्रदर जॉन्सन आणि सिस्टर जोसलिना मेळपाक आणि आमगेली दुसरी मोगाची भाव भयण जी आसलेली तेंकाय म्हणून आमकां बरी खुशालकाय भोगली। होय आणि तुक युट्यूबाचे चयन आमकां खुशालकाय भोगली। प्लीज गॉड आम्ही आम्ही ते तिथून चितूक ना ते युट्यूबार आणि असतो म्हणून हातला। सिस्टर मारिया ब्रदर जोक बरो फोकस मारला युट्यूबाचेर आमकां बरें पळोवंक मेवलें। जेजू कारगा दोय सिस्टर, सिस्टर आमगे फातिमा मेळ्ळी सिस्टर। बाकी सुकूर बीन मेळना कित्याक आसलो घडये आसतले म्हणून आमी ओळखो मेळना कित्याक मास्क घायन बी आसलो न्हू खबर नाही कोण। बाकी सिस्टर फातिमान बीन जाप केल्या देवा नाइस। सिस्टर फातिमा, सिस्टर जोनीना आणि आणि रेशमा, रेशमा रेशमा वय सिस्टर रेशमा आलेले व्हेरी नाइस। सी गॉड हॅड अ प्लॅन ना आणि इंग मेट टाइम म्हणला तोंड पोय नाही नी इंग तर तोंड चेला आल्या बडे दिसती फळटा आलेली ओळखो मेळ्ळे म्हणल्यार सिस्टर फातिमा आमकां जाप केल्या कित्याक तेण ओळखिला आसतो न्हू कोणाचेर जाताच्यो म्हणून हा तेका लागून जाप केले तेणे बाकी खबर ना। ब्रदर एक काम गेलो कोण आसलो तो गेल त्या फाटी टेस्टिमनी दिलो तो ब्रदर आमगेलो सुकोर न्हू दुसरो रॉकी, रॉकी होय रॉकी ब्रदर रॉकी मुद्दम असो जाप केलो म्हणल्यार तितू बरी कोण जाप हे कोण आलो कित्याक तो मातशे चिंतनान घुसपलो आसलो आसतलो
बरोबर तेकला म्हणते आमो म्हणले तो तिथून हे ना हल्लो मासे आम प्रेज गॉड आर कांचे सुख सो नाइस अच्छा तू फातिमा म्हणले फातिमा ऍडमिट झाले आज रॉकी म्हणले रॉकी भीतर सरलो प्रेज गॉड ओके जेनिफर हा सिस्टर हा ते या बाबा सांग कशी आहे तुम्ही सगळी बोरी ब्लेस हा पहिले पार्टी येला आधी हा कैद ना हो क्लास ना कैद ना कोणाकडे उलयला ना म्हणून टेस्ट मॅने दिवप आयला की आमक स्कॉलर्सान आंटी येन म्हणजे आता आंटी हा म्हणटा म्हणटरी मी तोंडाक येते अशे नो प्रॉब्लम नो प्रॉब्लम ते हाय मुगे डिफिकल्टी सांगलोली म्हणजे मुगे प्रॉब्लेम कितें आनी ते म्हाका सांगलेले की तू फिलिपीन चॅप्टर 4:8 ती ओल्ड लँड वाच म्हणून आनी तिच्या पुस्तकां तुलवान ते 28 हांव मुगे कोताले आनी हांये मंडे हांये गेले ते मंडे ब्लड टेस्ट केल्ले आनी हांये केल म्हणटरी हांये आंटी सांगलोले मुगे रिपोर्टा हे मागीर आंटी म्हणपाक लागले हे तूं सगळें कोर म्हणून आनी हांये केले ऑलरेडी हांये पोल रिपोर्ट केलो मागीर हांये आंटी सांगले की मुगे अशें अशें म्हणून मागीर हांये म्हणले देवा रिपोर्ट ऑलरेडी केलो म्हण तो रिपोर्ट 2-3 दीस लागतले की तो मुगे तूं तें ब्लड आनी हांये मोटो आसतना म्हणजे ब्लड काडटा आसतना हांये म्हणले तेजो हे मुगे ब्लड न्हू हे तुगे ब्लड म्हूण तूं कितकोन म्हणजे मुगे रिपोर्ट तूं हे करतो म्हूण क्लियर करतो म्हूण कितें मागीर हांव मुगे अशें करून प्रे करीत रावले आनी हांव एकलें गेलें आनी हांयें म्हणलें देवा रिपोर्ट ऑलरेडी तुवें सगलो मुगे सारको कोन दवरला हांव म्हणजे जप करून वयतोलें आनी हांव मुगे रिपोर्ट कलेक्ट करतो म्हण आनी हांयें मुगे बसींकू हांयें मिस्टेक केलें म्हणजे म्हाका बाय हार्ट नको म्हणून हांयें युट्यूबाचेर डावनलोड करून हांयें तेशें कोन पळोवन हांयें तिनी दुखीचे ऑर्काचे आनी संतोशाचे मिस्टेर हांयें कंप्लीट केलें आनी हांयें बरो रिपोर्ट हाडलो म्हूण देवा हांव आर्ग दिता Thank you, Jesus. Praise God. And I'm going to go ask. आई मुगे घोवा सांगलोले हांव एक प्रे तूं म्हणजे ग्रुपा हे जाला हांय म्हणलें तूं कितें कर हे करीत रावता हांय म्हणलें हांव तुका हे उलयना हांव तुका एक जाप करतलें कुशीन सोतले चल तुगले मागीर हांवच करतलें हांवच म्हणटलें म्हणून जेजू कारगा थँक्यू जीजस प्रेज गॉड Awesome. Praise God. Negative ani ulop na chal. Amen. Amen. Thank you, Jesus. So sweet. Na hai mage eshkon sogle ko sangila mage eshkon funnish ko na so eta man ata kitu maksa bira te pa lagle kitu lo pa te kai kona bege naule ai mon me spota bhuk lagot es disota kitu ko se atma isa to tode te man tu mul mat te dona kitu ko te ma kai kona me te chodak ma she help mangila ma se ma te kuram ana beg begin howard bin highly mche ma to tode pa lagle sar ko जेनिफर किती बरे फानी नी ते पूण एकदम बरे कित्या तो गोव तू कितें म्हणट तो तू आयकू नाक न्ही बिकॉज लायफ एंड डेथ इज इन द पावर ऑफ युअर टंग सो तुय म्हणले तुगेले मागणे हांव कोत्ता हांय म्हणले म्हणजे हांव मुगे सेपरेट हे कोता आनी तेगेले आनको हांव 2-3 पाट अशें म्हाका टायम मेळटा अशें करून हांव कोता म्हणून कित्याक हांव बी कामाक आहा कोणाले अशें करून थिंगा घरांक रावता म्हणजे म्हाका सगळे फ्री म्हणजे वॉट्सॅप म्हणजे वायफाय बीन अशें करून फ्री 24 hours म्हणटा तेशें करून म्हण म्हाका अशें करून हे आहा म्हणजे देवा म्हाका हे आहा म्हण फील जाता अशें करून पयलीं सांगलो ते हेचेर आनी हांयें म्हज्या डॉक्टरा पासून सांगिलां की म्हगे घोवागे रिपोर्ट म्हाका सांगिला सगळे डॉक्टरान कित प्रॉब्लेम ते हांव मानून घेत म्हण सगळें म्हण हांयें डॉक्टरा सांगिलां की हांव मुगे गो येत्री हांव पोतू ना हांव रिपोर्ट करता म्हण डॉक्टर सांगला ओके म्हाका प्रॉब्लेम ना म्हण तूं कर म्हाका भावाट आहा की मुगे सगळो घोवागे रिपोर्ट सांग नॉर्मल जाता म्हणून की अशें करून Thank you, Jesus. Praise God. Praise God. Praise God. Thank you, Jennifer. Yeah, welcome. Sogla Deo Bar Karo Mako Magna Tum Dol Modon and Dotoli Sodash Modon Asheta. Oi, tu yo Sodash Modon.
Wait, Jennifer, tu saudam rest rayori, Baba. Wednesday. एक दीस हाँ आखो फूल बायबल गोडे वाचतले वाचतले आखो अशे करून कंप्लीट चोयना आसतना तशें करून जाता जायना म्हणप कांय ना फिलिपियन्स फिलिप करांगेलो वर्ड 4:13 चार तेरा जेजुगे स्ट्रेंथ जेजुगे सोक्तेन तुझे सगळे करपा जाता तुक जीब जीब दिल्या प्रिचराची ब्रदर विन्सेंट आहा तेसो जीब तुका हा जाणो म्हाका चोड करून आमचे बाय जेनिफरन आपल्या गोरकराक कोव गिराव सांगले ते बरे लागले ती ओल्डी बरे लागले पूण दुसरे पाटी ताका मातशें तशे भाशेन सांगे नाका ओगी राव म्हूण सांगे नाका ताका बरे भाशेन सांग आतां हे पाटी ताका ओगी राव म्हूण सांगले पूण तुजें काम जालें जाणो पूण आमी कित्याक दुसऱ्यांक सांगतना बरे भाशेन सांगपाक जाय कित्याक जाणय आमी जेन्ना ती आमकां ती सही जाता तूं ओगी राव आनी तूं कांय नको आमी सुकली जाण ते कितें आतां मागीर जाणय तो मागीर सजमता की आतां तूं आतां सांज जाता आनी तूं आतां देंव तो देंव जार जाता ताकाय ताकाय तुजे भाशेन सांग कर ताकाय सांग अरे बाबा बरोबर करया आमी तोय येतलो तुजे बरोबर शिकपाक देवाचे उतर थँक्यू जीसस थँक्यू ब्रदर ओय ब्रदर देव बरें करूं ओके ओके थँक्यू थँक्यू प्रेज गॉड ओके आनी कोण आहा सिस्टर मुगे हालिफा ओय ओय गो अहेड हालिफा प्रेज गॉड सिस्टर मुगे बोयणी गे नो मुगे बोयणी पोर बोरी दुयेंत पोडी बोरी बोन हाल जाले आनी डॉक्टरान तेगे ब्लड सांगिले ब्लड रिपोर्ट हे केलो म्हणजे तेगे ब्लड इन्फेक्शन आहा म्हण आनी म्हाका बोयणीन सांगिले फोन केला आनी हांवें म्हणे बाया तूं कितें सोत मारिता इन्फेक्शन आहा म्हूण तूं दिसोता म्हळे ते म्हूण तकलें घेयनाका मागीर तेणें घेयलो रिपोर्ट आनी पोतून तेका डॉक्टरान सांग दिसता युरीन टेस्ट कोत गे युरिनाकूय भितर बरें कितें इन्फेक्शन आहा आनी मातयेत जाल म्हूण भितर कितें हितू तेगे अशें करून हांवें तेका एक उतर दिलें गालेशन चॅप्टर 3:13 हें उतर वाचिता कितें तसो ब्रादरान म्हणो न्हू गालेशन चॅप्टर 3:13 आमकां जेजू आमकां कारगां दिता आमकां सगळे शिरापांतले सोडयले आनी आब्रामाचे बेसांव आनी बोल्ल्या हांवें तेका सांगिल्लें हें उतर मोडीत राह म्हूण सांगिल्लें आनी जेजू तुजे गायन्या बरें जालां हें बी म्हूण म्हूण सांगिल्लें आनी ते मिस्ता पोत्तून तो रिपोर्ट घेयलो युरिना तेगे रिपोर्ट मेळोंकू ना 3 दिसान तेका आपयलें हिंगा डॉक्टरान रिपोर्ट कलेक्ट करपाक थिंगा तूं आपयलें मिस्ता आनी ते भियो ना हांवें म्हणलें भिनाका कांय मेळपा ना म्हूण सांगिल्लें तुका आनी ते मुडीत रावले मिस्ता ते गालेशियन चॅप्टर आनी हें 1 Peter 2:24 जात तिथे हांवें ते सांगलोले मुडीत राव म्हूण आनी ते काडले आनी गेले रिपोर्ट हें केलें आनी डॉक्टरा बोले डॉक्टर सांगत ही तुका युरिना कांय ना आनी ब्लड हांवें को रिपोर्ट एक डॉक्टरान तेका सांगिल्लें ब्लड आहा तुगे भितर आसा तोच रिपोर्ट काडून मिस्ता ते पोत्तून हांवें दुसरे डॉक्टरा बोले गेले म्हणजे दुसरे हितून गेले ब्लड टेस्ट करपाक तितून ही तेका कांयच मेळना म्हणजे ब्लड पयलीं हितून मेळोलें तेका इन्फेक्शन रोगतां भितर केसो इन्फेक्शन मेळो ही आनी मागीर पोत्तून हांवें को केलें ही तेणें आनी 3 दिसांनी तितून ही तेका कांय मेळना दोनी रिपोर्ट ही तेका नॉर्मल मेळ्ळे प्रेज गॉड प्रेज गॉड थँक्यू जीसस प्रेज गॉड जेजू कारगां जेजू कारगां थँक्यू जीसस सो आलिफा तुगे उतराचो देवागे उतरा पावर तुजी वरवीं हा प्रेज गॉड ओके आनी कोण आहा थँक्यू आलिफा हांव सांगता सिस्टर ओके स्कॉलास्टिका या म्हजो चेडो एका आसलो TY ओके सो तेजो रिपोर्ट बरो येयलो म्हणून हांव पास जालो ग्रेज्युएशन जालें तेचे सो तेका लागून हांव आर्गां दिता आनी हांव सदां म्हजे चेड्या पासत हांव प्रे करतालें आतांच्या भुरग्यांक दोन Praise God.
जेजू कारगा हेलो बोरे नहले पाए पाए देरपेन मजे चोडू बोरे बोरे ना जाले जाले आता 500 वर्षां जाली लिंपिंग कोताले इतली तेजी म्हणजे चलता ना ओहे वांकड्यान जाऊन चलताले कितेंच नाहले दोतरागेर हॉस्पिटलान घातले तेका दुयेंस मेळो नाहले तेजे इतले हे कोताले ओहे कुंटाले सारके देरपेन म्हणजे हिंगा दुखता तिंगा दुखता म्हणून बेश्टेच हे जाऊंक लागले सो मागीर ताका हॉस्पिटलान घातले पूण कितेंच वड नको आसलें हांव फकत मिसाक वयतालें आनी बेश्टे सगळे आयकतालें इवन पास्टरांचे पासून आयकत तोकल्यो वयल्यान वयतालें पूण ओले स्क्रिप्चर ओय बाय द वूंड ऑफ जीजस आय एम हियर तोहले कितेंच नकालें पूण रोजारान कितली कोत्तालें पूण केन्ना का म्हणजे आयकतालें दिसती पडना पळय तोहलें हे भेरे खंय आसलें सो म्हाज्या चेडवाक एक दीस अहेत हांव बेश्टे ओल्ली आमी ब्रादर जॉन्सनाचे वायट बुका वयले कन्सर्निंग वारी एंड फियर म्हणटाले म्हाजे चेडू तेन्ना 10 वर्सांचे आसले हॉस्पिटलान बसून आमी ते म्हणटाले कन्सर्निंग वारी एंड फियर पूण कांय नको आसली ते पासून बस म्हणोंक जाय म्हणून म्हणटाले आमी तेन्ना ब्रादर जॉन्सन क्वेट येतालो मागीर तो एक दीस येयलो ब्रादर जॉन्सन आनी मागीर तेचेर प्रे केले आनी आमी सांगले आमी ओन्ली कन्सर्निंग वेरी आनी आमी कांय नको आसली इवन ब्रदर जॉन्सन येतालो वयताली पूण कितेंच तकले म्हणजे तकले वयल्यान सगले कितें सांगता तितले इतले आसले मागीर ताका मेवले स्कॅन केले आनी ते दुयेंस ओन्ली लाखांतले एकल्या भुरग्याक जाता खूंय लाखांतले एकल्या भुरग्याक सो वखदां ना ताका वखदां कसलीच वखदां ना दोतोरान ओन्ली सांगलोले ताका लिफ्ट वेट घालूंक जाय म्हणून बसोन हे बसपाचे आनी वेट घालपाची 1.5 किलो लायक 1.5 किलो हे घालताली आमी आनी आमी ताका प्रेयराक वताली आनी म्हाजे चेडूं इवन दोतोरान सांगलेले आमी रिपोर्ट अमेरिकाक धाडले गोंयान धाडले सगळ्याक धाडले सगळ्या दोतोरांनी सांगले हे दुयेंस ओन्ली वेट घालून दवरपाचे ताका वखद कांय ना म्हणून ते गोडेक 2 वर्सांनी बरें जाता 3 वर्सांनी 5 वर्सांनी गोडेक ते बरें जाता म्हणून ते बोन्स ते कितें जाता खंय सो मागीर आमी मागीर आमकां डिस्चार्ज केली घरा धाडले सो मागीर आमी ताका वेट घालून दवरताली आनी आमी प्रेयराकूय वयताली ब्रदर जॉन्सन प्रे करून तेजेर गेलो एक दीस आमी अहीत पास्टराचे हितून वयताली मागीर ताका धरून वचचें पडटालें चलोवंक जायनासलें म्हजो घोव वतालो एक दीस नायट विजील आसलें थर्जडेचे नायट विजील चलतालें आनी तो ब्रदरान सगले त्या दिसा थिंगासर नायट विजिलाक 12 आशर आसले ताका चड म्हज्या बेबीक अहें वयर उखलून धरून ताका प्रेयर केलें आनी थर्जडे मागीर आमी फ्रायडे मागीर त्या ब्रदराक सांगलें आमच्यान येवंक जायना ताका घेवन कित्याक ते मोठे आहा आनी ताका अहें दवरुनूय हाडूंक जायना म्हणून सो सॅटरडे मॉर्नींग अहें टॉयलेटान गेले अहें चलोन गेले अहें बँड जाताले सारके अहें टर्न जाताले तेजे बँड अहें चलोन गेले धरपेन बरें जाले कितेंच नासताना विदीन 15 डेज 4 वर्सांनी दोतोरान सांगलेले 2 वर्सांनी जावचे गोडेक 2 वर्सांनी जाय 3 वर्सांनी जाय पूण हे जालें ही एक देवाची मसी ओ दे आतां हांव शिकतां आतां हांव हे 2 वर्सां जालें झुमाचेर येवन आतां हांव मिनिस्ट्रींग कोत्तां कोणाकूय आतां हांव शिकयतां पूण तेन्ना हांव एक वर्ड नाकाहलें पूण हांव म्हणटा देवान म्हाका एक तो ग्रेस म्हणटा तो दिलो म्हणून ओ म्हजेर ती मसी केली म्हणून कित्याक फुडें देव जाणा आसलो आसतलो पूण आतां हांव चड ना थोडे कितेंय पूण देवाचें एक उतर जाणा ओ ते वेपन घेवन हे सेटनाशी झगडोंक जाणा कोहे यूज करूंक जाय ते कोहे हे करूंक जाय ते जाणा प्रेज गॉड ऑल ऑल ग्लोरी टू गॉड थँक्यू सो नाव आय नो हाऊ टू फायट विथ
how to put that end under your feet. Yes, now I know. Yes, every minute I'm putting him under my feet and under feet of Jesus also. Hallelujah. So I'm not scared now. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Yes. Amen. Thank you, Jesus, for touching me. Thank you for everything. Thank you. Sister, tuka ata poitani daunta suitan. Why? Taka sangta aam ata tuka biana ata tu yo mron magician. Ata magician weapon aam mron. Naka ta kapoi naka. Hai munna ka to hai munna ka. Sister, hai munna ka. Aam apoi na. Pun kya na yata nu? Oh yata. So magician ahanti weapon a use korung taka. Yeah. So yata kena. Yes, karga. सिस्टर तुका एक स्क्रिप्चर दाखयता स्कॉलास्टिका तुका एक स्क्रिप्चर दाखयता ई वाच तू स्क्रीनाचेर हा ई मशी वाच ई पय किते ई स्क्रिप्चर किते म्हणता वाच देव आमचे सोम्य जेजू ख्रिस्ताचो बाप सदांच दयाळ बापूय आणि सगळे आमच्या गोरजांनी आमकां धीर दिवपी तर ताका वाकारणी येस ओके ओके आनी आतां हांगा पासून चवथी वड वाच ओके सगळे आमच्या कोश्टा दुकांनी तो आमकां धीर दिता ही पोरी आमी देवा कुडलो आमकां येता तो धीर घेवन सगळे तोरेच्या त्रासांक सापडलेल्यांक धीर दिवंक शकता येस ब्रादर वय सारके न्हय सारके ब्रादर सारके ब्रादर पोस्टा दुखांनी तो आमकां धीर दिता हे पोरी आमी देवा कोडलो आमका येता तो धीर घेवन सगळ्या तरेच्या त्रासांक सांपडल्यान धीर दिवंक सांपडलेल्या तुका आतां इतली इतलो धीर देवान दिलो जेन्ना तुजे चलयेचो त्रास जातालो तिका इतले प्रोब्लेम जातालो आतां तुका ती त्या तुजे चलयेक देवाच्या उतरा वरवीं तिका पेकोणी मेवली आतां तू पळयताय कोणाक असले त्रास आहा कोणाक आतां कोणाक शिकोवंक जाय आतां तुज्यान करूंक कितें करूंक जातालें आतां म्हाका म्हज्या चुलीक पेकोणी मेवली म्हाका पेकोणी मेवली म्हाका उतर हांव जाणो आतां हांव म्हजे बरोबर बसोन हांव रावपाचें कितें दुसरे त्रास जाता पत्तून प्रिचरा कडे वचोन मागणें करपाचें पूण तें तुवें करूंक ना तूं आतां कितें म्हणलें तुवें हांव आतां मिनिस्टर करता हांव दुसऱ्यांक आतां बरी खबर सांगता कित्याक तुका जें देवान शिकयलां जी धीर तुका दिल्या तू आतां दुसऱ्यांक जी त्रासान आसा त्रासान सांपडल्यान तांकां धीर दिवंक तूं पावताय आतां होय की ना येस ब्रदर होय ब्रदर प्रेज गॉड प्रेज गॉड ब्रदर देखून भाव भयणीनो जेन्ना देवाच्या उतरा वरवीं आमकां कसली पेकोणी मेळता कसली मिलाग आमकां पाव जाता गरज आमकां फकत ही बरी खबर आमी आमच्याच कडेन दवरपाक बरें न्हय तें आमी वचोंक जाय आनी दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिवंक जाय केन्ना आमी कोण त्रासान सांपडल्यान जाल्यार तांकां देवाचें उतर दिवंक जाय त्या देवाच्या उतरा वरवीं जी पेकोणी तुका मेवली तांकांय मेवतली आनी तांचो संबंद देवाशी घोट जातलो आतां एके भाशेन कोण आमच्या घरा येत जाल्यार आनी आमी आमच्या बर्थडे दिसा आमी बरी केक केली जाल्यार दुसऱ्यांक सांगलें अरे बाबा पळय आमी बरी केक केल्या खाल्या उपरांत ती कितें म्हणटात अरे बाबा केक बरी झाली म्हाका मातशी रेसिपी दिताय ना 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 तुका रेसिपी ना तुका फुडल्या वर्सा म्हज्या बर्थडे दिसा ये तूं केक खावपाक हे सांगता आमी आमी तांकां बरोवन दिता ओ युट्यूबाचेर गेल्या जाल्यार केक ओ खंय करून आमी ती वॉट्सॅपाचेर धाडटा ईमेल धाडटा पेपराचेर फोटो काडून तांकां दिता कोर म्हणटा तुज्या बर्थडे दीस हांव तुजी केक खावपाक येता म्हण तेच भाशेन आमच्या भाव भयणीनो जेन्ना आमकां देवान कितें बरें केलां देवाच्या उतरा ती सजमणी मेळल्या ही सजमणी आमी दुसऱ्यांक दिवया तेचे वरवीं जें आमकां बरें घडलां तांकांय घडटलें आमेन थँक्यू थँक्यू
Okay, anyone else? Praise the Lord, sister. Praise the Lord, Sheetal. हाँ माझी भावाची टेस्टिमनी दिता. माझो मधलो भाव लंडनान असता. आता दोन वर्ष झाले तो लंडनान असता. आणि थोडे दीस पहिली तो बरो नसलो. त्या ताळ्यान टॉन्सिल्स टाईप किती झाले इन्फेक्शन लाईक. आणि त्या खूप पेन जाताले. सगळे रेड रेड झाले भितरल्यान. त्या नीद बी पडनासली. आणि चड अशे पेन जाता त्या. आणि सो थिंगा बी डॉक्टर्स तितले हे बरे पडणे म्हणपा लागलो. आणि सो आमकां सांगले ताणें अशें करून सगळे जाले म्हण आपल्या. आणि हाटल्या मान बी दुखता चड. बसों बी जायना अशें करून म्हणपा लागलो. सो मागीर डॅडीन तेजे प्रे केले. आम ताका उतर देवागे उतर सांगले. तूं मोरकी जेजूच्या रक्तान आपूण बरो जालो. ऑल माय वुंड्स आर हिल्ड. माय इन्फेक्शन इज गॉन इन द ब्लड ऑफ जीजस. बिलीव कर म्हण सांगले ताका. बेश्टें म्हणल्यार जायना. बिलीव करपाक जाय आनी तुवें म्हणपाक जाय म्हण सांगलें. मागीर ओके म्हणपाक लागलो तो. सो मागीर सिस्टर मारियाकूय सांगलें हांवें तेजे ताका मातशें देवागे उतर दी आनी तेजे मातशें प्रे कर म्हण. सो सिस्टर मारिया ताका कॉल केलें आनी ताका उलयलें. मागीर ताणें सांगलें आमकां सिस्टर मारियान उलयलें आनी आपल्या देवागे उतर दिलें म्हण. आनी मागीर ताणें सांगलें आपल्या गोंयच्या दोतोरागेर वचोन आमगे फॅमिली डॉक्टर आसा ताका वचोन ताका दाखय आनी सांग म्हण. सो आमी गेलीं दोतोरागेर आनी ताका डॉक्टरा कडेन सगळे मॅडिसीन घेयले. सो डॉक्टरान सांगलें की ताका थिंगा जी मॅडिसीन अवेलेबल आहाय ती पयली घे म्हणपाक लागलो. इन पार्सल करून धाडटा म्हणल्यार तुका टायम लागतलो. सो ती मॅडिसीन ताका मेळोंकू ना आय थिंक लंडना. बिकॉज थिंगा डॉक्टर्स हिंगा टॅबलेट्स बी थिंग दिनाय रिसीप्ट दाखयल्या पासून. कित्याक थिंगा डॉक्टर्सा तेंगे प्रिस्क्रिप्शन जाय. सो तो म्हणपाक लागलो आपल्याक मेळनाय म्हणपाक लागलो. सो बिफोर मेडिसीन पावचीनी पयली ताका देवागे उतर पावले. आनी देवागे उतरान तो बरो जालो. आनी प्लस बरो जावनूय ताका जॉब नासलो थिंगा. बिकॉज ऑफ दीस ही हॅड टू लीव. आनी जेजून ताका हिलूय केलो आपल्या उतरान. आनी ताका न्यू जॉबूय मेळ म्हण देवा हांव आर्गां दिता. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. थँक्यू होली स्पिरिट. थँक्यू शीतल. शीतल आता तुझ्या बाक देवाच्या उतरान हा तो आता तुझो भाव आता देवाचे उतर तो ऐकता. पण तितलोय इशको ना. मीन्स लाईक हा बी अटेंड करता न्हू सर्वीस. पण तो इशको अटेंड करना. थँक इशको जाय तेन्ना देव जाय. ही इज मोर इन द वर्ल्ड देन द वर्ल्ड ब्रदर. सो बट वेन ही इज नॉट वेल ही विल लिसन टू यू. ओके सिस्टर. ओके सिस्टर. ओके सिस्टर. The very next day, he's fine. So I told him, this is the second time it has happened to him. Really, and he will practice the word. He will confess the word. He will chew the word all day. But, and then I told him, come one day, you know, come and attend our session one day. Now, sister, at come, Maldini, I am upon busy. So that is what it is. But this girl is giving him the word all the time. She's talking to them. She's giving them... You know, and it's all glory of God that all these mighty things happen. He was without a job for a while now, but now he started working. Praise God. ताच्या उतरानूच आमच्यान गोड करूंक जाता. यस. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. यस. सो द लेबरर्स आर देअर ब्रदर. गॉड हॅज सेंट लेबरर्स टू टच देम. सो वी जस्ट हॅव टू वेट फॉर हिज ग्लोरी. प्रेज गॉड. ओके एनीवन एल्स? यस सिस्टर. माका दिवंक एक टेस्टिमनी. ओके गो अहेड जनेट. ओके एक कोणाक हांवें पयले मिनिस्टर केलेले तेणे म्हाका एक मेसेज धाडली. ताजो भाव सो म्हयने जाले घरा येना आनी हुंय गाय तो रावता भाड्यान रावता आनी जायते इश्यूज आहा म्हणून ताका. आनी मामी ती एकदम वारीट आहात. मागीर म्हणलेले सिस्टर तूं मातशें ताका जेजूचें उतर दिता आनी ताका समजयता. हांवें म्हटलें बरें. सो सकाळीं तेणें म्हाका मेसेज घातलेली. हांवें मागीर ताका कॉल केलें. हांगा पळय वॉट्सएप कॉल लागून हांवें बाबा मातशें तूं बॉटीम कॉल करता डावनलोड बरें म्हणून लागलो. मागीर केलें आनी म्हाका मेसेज धाडली तेणें.
सो पयले बरें मागलें जेजूक सांगलें पोवी तो हांवें मागलें एप्रेड इन टंग्स आनी मागीर तेका उलोवंक कित्याक सडनली तेंकां जेजूचें उतर सांगतकच ते कडेन एक्सेप्ट करिना म्हणून हांवें पयलें आय प्रेड इन टंग्स सो तेका बरे भशेन सांगतालीं आनी तेका जायते प्रोब्लेम आसलेले सो हांवें कितें सांगलें बाबा तुका तुजें पास्ट कितें आहा तें तूं घेवन भोंव नाका जेजू तुजो जायतो मोग कोत्ता गॉड लव्स यू सो मच तो तुका तुजें पयलें तें कांय करिना आनी सगळें तेका बरें जेजूची समजाय दिली आनी तेका जेजूचें उतर दिलें तेका आनी म्हाज्या बारा म्हणोंक लायलें तेका तें हांव जेजू क्रिस्ताची कूड सोयतानांक म्हाजे वयर कसलेंच अधिकार ना तें सगळें म्हणोंक लायलें तेका आय रिब्युक्ड दॅट यु नो दॅट वॉट एवर इश्यूज एन ऑल द प्रॉब्लम इन्फॉर्मिटीज वॉट एवर ही वॉज गोईंग थ्रू आय रिब्युक एन्ड देन आय आस्क हिम आतां म्हटलें तुका कोहें दिसलां ना आतां म्हाका जेजूचे उतराचे पयलीं हांव कोत्तालो मागणें म्हणोंक लागलो पूण म्हाका तितलें समजी काय तिचे उतराची मेळोंक नासलेली वय आतां म्हाका कळ्ळें की कोहें मागणें करूंक जाय आनी तें आतां म्हाका बरें दिसलें म्हणोंक लागलो हांवें सांगलें बाबा पोत्तू ना आय एम्फसायज लायक जे देव तुजो जायतो मोग कोत्ता तूं कितेंय जावं पूण जेजू तुजो बरो जायतो मोग कोत्ता हें तुजे मोतीन घाल लोकांनी कितें म्हणोन दी पूण जेजू तुजो मोग कोत्ता हें तूं तुजे मोतीन घाल आनी हें जेजूचें उतर तूं म्हणत राव सो तेका हांवें म्हटलें तूं हें उतर म्हूण जेजूचें उतर म्हूण हांवें तेका बरे भशेन सांगलें कावन्सलींग वरियान फियर तें दिलें तेका आनी अदर स्क्रिप्चर्स ऑल्सो आय गेव आनी जेजू सकाळीं हांवें तें सगळें मागणें केलेलें आनी जेजूक आर्गां तेणें कंटिन्यू म्हणजे दितकूच तेणें स्टार्ट केलें मागणें करूंक खूंय आनी फस्ट टायम स म्हयन्यांनी हो चेडो घरा गेलो आनी फस्ट टायम तेजी म्हाका मागीर मॅसेज घातली तेणें तेज्या भयणीन जेजूक आर्गां सिस्टर थँक्यू हांवें जेजूक देवाक आर्गां दियात म्हाका न्हू आय एम जस्ट अ वेसल बट कीप ग्लोरिफायींग द लॉर्ड आनी तेजी मामी डॅडी तीं कितलीं खुशाल जालीं कित्याक सदां रातीक तीं बसोन रोडटालीं आयज येतलो म्हणून पूण ते दिसा तो घरा गेलो आनी तेन्ना सावन आतां घरा नेक्स्ट टायम हांवें तेका कॉल केलें नेक्स्ट डे हांवें म्हटलें बाबा तुका जेजू कारकान दिवया आमी ना सिस्टर हांव एक 3-4 वरां बरे भाशेन मागणें कोत्ता आतां पयलींचे भाशेन ना हांव करीत रावता हांव कोणाचें हें करिना पूण जेजू लागीं हांव जेजूक हांव आर्गां दिता आनी तुवें सांगला ते भाशेन मागणें कोत्ता सो म्हाका जेजूक आर्गां आनी वाकांनी आनी दिन वासतें दिवंक जाय जेजू लायन जायना तसो कांयच ना सर्गीच्या बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान तुवें आमकां अधिकार दिल्या दिलाय त्याच अधिकारान आमी बांदून घालता सगळे वायट ओत्मे जे आसात वाड्यांत उज्यांत उदकांत जमनींत जमनी पोंदाक आमी सगळे धोतेर तूं आमचो रोचणार आनी आमचो दोनी आनी सगळे तुजे रोचणे पासत आमी तुका आर्गां आनी मोहिमा दिता मुगार बाप्पा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमी सैतानाची येवजणे आमच्या आनी आमच्या कुटुंबाचेर आड येता ते ताच्या नुस्त्या शक्तीक आमी बांदून घालता आनी ताचो दुयेंस कोत्ता जेजूचे पवित्र रगत जे कुरसात आमच्या पासत वारयल्ले त्या अमोलीक रगतान आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक तूं राखताय ह्या तुज्या मोगा पासत आनी सगळ्या दुस्मानाच्या पासांतली आमकां तुवें वाटायल्या पासत आमी तुका आर्गां दिता हें मागणें आमी करता जेजू तुज्या पुताच्या नांवी आमेन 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 गॉड आमेन थँक्यू जीसस Thank you, Alicia Baba. Praise God. Praise God. Okay, my dear Alifa. Sister Ma, say, so called Zata Leo, praise God. No, don't worry. Pahile party. Pahile party. Very good. God has chosen you to convey his message. Atta muta, povi tatmi amak adar di mun. Oye, adar di lo.
हरकत का येशू प्रेज गॉड थैंक यू जीसस गेले ते बुधवाराक ब्रादर विन्सेंटान आमकां देवाचे उतराची शिकोवण कोण भाशेन देवाचे उतर आमी घेवपाक जाय आनी ते आमी दुसऱ्यांक येजे न्हू पूण आमी देवागे उतर कोण भाशेन आमी पाळूंक जाय मुगले येजे ब्रादरान सांगिल्ले हांव दुसऱ्यांक म्हणजे प्रेयर करपाक हें कोता मारिया फोन सिस्टर मारिया फोन कोता तेश कोन न्हू पूण देवागे उतराचेर आमी बावाड दवरपाक जाय म्हूण आनी ते भाशेन म्हणजे तेच आमकां शिकोवण सांगिल्ली ब्रादर विन्सेंटान स्वत मानून घेवपाक देवागे उतर प्रेज गॉड येस चाले वय सिस्टर तशें करून बरें जायना पयली पार्टी मागीर ओके ओके सो या गेल ते पार्टी आमी सगल्यो आमगेल्यो टेस्टिमनी आसलोले जेनिफर आयलोले देन आमी सगळे भुरगीं भुरगीं जावपाचे मागणे केले आमगे भयणांचेर भावांचेर सो यस सो देर वॉज अ मच वर्ड कित्याक आमगे टेस्टिमनी सुबेज आसलोली ब्रदर सो या नेक्स्ट टायम आलिफा यू डू इट अगेन ओके बाबा ओके ओके वील गो अहेड ब्रदर बरें Thank you, Jesus. Jesu Kargami Vyuya. Thank you, Jesus. Praise the Lord. And thank you, Alifa. Thank you. Alifa, Dio Bore Gurduka. Ani Bhavani Tumka Soglyang Dio Bore Sans Di Munta. Ami Da Munta. Praise God. Praise God. Ami Kalcha Budwara Dis Nui Tya Poyla Budwara Dis Ami कसले मागणे कोत्ताले कसली शिकोण कोत्ताले आमी कोणांग याद हा आमी मागणे कशे करूंक जाय मागणे कशे करूंक जाय वंडरफुल वंडरफुल मागणे कशे करूंक जाय तर आमी शिकल्या आमच्या बापा हे मागणे आमी शिकताले हांव आनी आमी वोड किची वोड पासून आमी दा वोड पासून शिकले आमी तुजे राज यो तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संसारान जाव हे म्हत्वाचो सो विस्फोर वोड दा पर्यान आमी शिकल्या तेजे उपरांत आमी इकरावो वोड आमी कॉमेस केल्लो कितें म्हणटा इकरावो वोड आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आम खांदी आनी आमी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आम खांदी भाव भयणीनो आमी हे मागणे कितले पावटी केला सोदां काम आमच्या बाबा आमी कितले पावटी मागणे केला आमी जाणो की जेजू म्हणटा जेन्ना आमी मागणे कोत्ता आमी मागणे करूंक जाय की पयले पाटी जेन्ना आमी मागणे केले आमी सगळे दिनवासलो देवाक सगळें जे करूंक जाल्ले केले ते पयले पाट आमी शिकले आतां आमी शिकता की आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी जेजू मागणे कोत्ता बापाक आनी आमकां शिकयता तो म्हणटा जेन्ना आमकां गिराज आमचो जाय गिराज आमचो खंयचो आसता दिसपट्टो सुमानाचो म्हयन्याचो वर्सांचो रिटायरमेंटाचो खंयचो गिराज जाय आमकां दिसपट्टो सिस्टर मारिया तूंच जवाब दिताय दिसपट्टो तुकाच दिसपट्टो जाय म्हाका जाय 80 वर्सांचो म्हाका 80 वर्सांचो गिराज जाय म्हाका 80 वर्स तितल्या जाव पासून म्हाका म्हजो गिराज जाय पूण जेजू म्हणटा फकत आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी कित्याक गाय म्हणटा तो सिस्टर मारिया येस ब्रदर आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी हे जेजू मागणे कोत्ता आपल्या बापाक आनी आमकां शिकयता वय
भाव भयणी तुम्ही सगळी ऐकतात जेन्ना जेजू अशें मागणें कोत्ता तो आमकां कित्याक सांगता की आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी कित्याक आयज आमकां दी कित्याक फाल्यांचे कित्याक सांगिना तो परवांचे सुमनाचे म्हयनेचे कित्याक सांगिना आमकां नाका आमचे कडेन आमचे घरा फ्रीज ना रेफ्रिजिरेटर ना आमी जेन्ना बाजारांत वता कितें हाडटा दिसतें आमचे कडेन घरा फ्रीज आहा आमी जेन्ना हाडटा आमी फकत दिसाक हाडना आमी फाल्यांक हाडटा परवांक हाडटा आख्या सुमानाक हाडटा पूण जेजू म्हणटा आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी कित्याक काय म्हणटा आमी त्याच्या लागी सदांच उलोवंक ताका होशी ओके ओके आनी कितें सिस्टर ताचो आत्मो म्हजो आत्मो ताच्या उतरांतल्यान आमी ताका खुशालकाय भोगता ओके रिलेशनशीप वीथ अस बरें वेन वी टॉक वीथ हिम इन हिज वर्ड्स रिलेशनशीप आमचो आमचो संबंद ताच्याशी बरो आहा जाल्यार कित्याक काय म्हणटा तो दिसपट्टो गिराज सगळें ताणें रोचून हाडलां तर ताणें सगळें रोचून हाडलां आनी तरी म्हणटा आयचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी कित्याक म्हणटा कम ऑन रॉंग आन्सर ना रायट आन्सर ना आमी शिकोया सगळ्यांक आमी आन्सर दिवपाक चान्स दिवया कित्याक जेजू म्हणटा दीस आय कितें म्हणटा तो आयचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी फाल्यां दिनाका दिसपट्टो आमचो आमचो दिसपट्टो गिराज जो आसा आमच्यान फकत आयज मागूंक जाता वो आमच्यान फाल्यांक पासून मागूंक जाता सुमानांक वर्सांक कित्याक मागूंक जायना आमच्यान जेन्ना आमी रिटायर जातले तेन्ना आमी कामांक वतले ताणें म्हणलें फाल्यांचो हुस्को दवरी नाकात वय फाल्यांचो हुस्को दवर डू नॉट वरी अबाउट टुमोरो टुमोरो विल वरी अबाउट इटसेल्फ करेक्ट सारखें म्हणलें फाल्यांचो हुस्को दवरी नाकात आमचो रिटायरमेंटचो हुस्को दवरी नाकात फाल्यां कितें जातलें ताचो हुस्को दवरी नाकात म्हणटकच जेन्ना तो म्हणटा आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी कित्याक काय म्हणटा तो कित्याक वॉट इज दॅट वर्ड एक उतर जावन आसा ताका कित्याक ताका जाय कितें की आमी आमची चोत्राय कोणाचेर दवरपाक बापाचेरूच वी मस्ट पुट आर ट्रस्ट इन गॉड नॉट इन आवर मनी नॉट इन आवर टायटल म्हणजे आमचो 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 ट्रस्ट म्हणजे कितें विश्वास ट्रस्ट म्हणजे विश्वास बरवासो आमचो बरवासो आमी कोणाचेर दवरूंक जाय जेजूचेर दवरूंक जाय ताच्या उतराचेर दवरूंक जाय ताणें सांगलां आमकां की हांव तुमकां केन्नाच सोडचो ना हांव तुमचे बरोबर आहा म्हणून जेजू आमचे बरोबर आहा जाल्यार आमकां कसलो हुस्को आसतलो कसलोच हुस्को आसचो ना कित्याक आमी आमचो बरवासो ताजेर दवरला ताच्या उतराचेर दवरला पूण जेन्ना आमी आमचो बरवासो ताच्या उतराचेर दवरिना आमी मागणें कोत्ता वय आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी पूण आमकां हुस्को पडला कित्याचो फाल्यांचो फुडल्या सुमानाचो नातालांचो आतां नातालां येवपाची आहा आरे नातालांक आतां कितें करया नातालांक आमी कितें करया नातालां येवपाक आजुनूय म्हयनो आहा आयज सारको म्हयनो आहा आयज 24 तारीख वय की ना फुडल्या म्हयन्यान 24 तारखेर आमी सगळीं आमचे सगळे शर्ट पॅन्ट घालून जे आसतले आमी येतले मिसाक वतले तयारी करतले मिसाक पूण हांव कितें म्हणटा भाव भयणी न्हू जेजू आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी कित्याक म्हणटा कित्याक ताका जाय
की आमचो भरवासो आमचो आमचो विश्वास आमचो आमचे आमचो ट्रस्ट ताजेर दवरपाक. आनी भाव भयण हाचेर आमी सगळीं चुकता. हांवूय चुकता चड करून. हांव तुमकां सांगिना कित्याक आमी सदांच चिंता की आमी फाल्यांचें भोंग जाय, सुमानाचें भोंग जाय, म्हयन्याचें भोंग जाय. भाव भयण जेन्ना हांव कामांक वेतालो, खरेंच तुमकां सांगता, जेन्ना हांव काम करतालो 32 वर्सां हांवें काम केलें, जेन्ना हांव काम करतालो हांव जाणो आसलो की म्हयनो जावन म्हज्या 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 बँक अकाउंटान हे सॅलरी येतली म्हणून हांव जाणो आसलो. म्हाका म्हाका भरवासो आसलो. हांव हांव शुअर आसलो की 5 तारखेर म्हयन्याचे वो 4 तारखेर म्हयन्याचे म्हजो पगार येतलोच म्हणून. आनी भाव म्हणिन म्हजी चोत्राय कित्याचेर वेताली, त्या पगाराचेर, ऑन द सॅलरी. जी सॅलरी म्हाका येताली, हांव आसतलो भायर, हांव भायर नासतलो 25 वर्सां भायर नासतलो. जेन्ना काम करतलो सदांच म्हजी सॅलरी एंड ऑफ द मंथ बँकेन येताली. आनी जेन्ना ती बँकेन येताली वॉट्सॅप मोबायलाचेर अलर्ट येतालो, आरे तुजे पयशे अलर्ट जाले म्हणून. आतां आमचे प्लॅन जाले कॉमेस, दिसपट्ट्या गिराजाचे प्लॅन जाले कॉमेस, वो आख्या सुमानाचे आख्या म्हयन्याचे प्लॅन जाले कॉमेस. भाव भयणी न्हू, जेन्ना आमच्या हातान पयशे हात, आमचे कडेन पगार येता, आमी प्लॅन करता, अरे बाबा हे बांदूंक जाय, ते बांदूंक जाय, ते मोटर घेवंक जाय, ते टीवी घेवंक जाय, हे करूंक जाय, ते करूंक जाय. वय प्लॅन करूंक जाय आमकां. पूण जेजू म्हणटा आमचो दीस पडटो गिराज आयज आयज आमकां दी, आयज फाल्यानूय आयज. आनी जेन्ना आमी ताचेर विश्वास दवरता, आमचो भरवासो ताच्या उतराचेर दवरता, आतां भाव भयणीनो आमकां जेजू केन्नाच फाल्स करचो ना. पूण हांव तुमकां आतां एक तुमकां एक खरें सत्य सांगता, जे आमी आतां आयकलां की आमचो दीस पडटो गिरायज आयज आमकां दी, आमी म्हणलां आनी आजून पसून आमी खरेंच केन्ना चिंतूंक ना की आमचो आमचें जेवण मेळचें ना, आमचो ब्रेकफास्ट मेळचो ना, आमचें जेवण मेळचें, कित्याक देवान आमकां सदांच सगळें कांयच फाल्स करूंक ना. पूण भाव भयणीनो हांव तुमकां खरेंच सांगता, एक टायम आसलो म्हज्या जिवितान जेन्ना म्हजें जॉब गेलें, हांव डिप्रेशनान आसलो आनी सुमार 9 म्हयने म्हजे कडेन जॉब नासलो आनी हांव भायल्या गांवान आसलो, बारीन आसलो, आनी म्हयन्याच्या म्हयन्या म्हाका पगार येतालो. पूण आतां सुमार 9-10 म्हयने हांव काम करिना, म्हाका काम करूंक जायना, हांव डिप्रेशनान आहा आनी आतां कांयच येना, कांयच येना जाल्यार 3 भुरगीं हा, मिसीस हा, आतां खंय जातले आमचे जे पयशे म्हाका म्हजे म्हजे सेवींग जाल्ले ते आतां काबार जाता, कांय भितर येना आनी डिप्रेशनान हा. तेन्ना भाव भयणीनो खरेंच देवान म्हाका त्या डिप्रेशना टायमार म्हाका एक बरी शिकवण दिली. आनी कसली बरी शिकवण, जेन्ना हांव तिचो डिप्रेशनान आसलो, जेन्ना मागणें करतालो देव म्हाका शिकयतालो, इतलीं वर्सां तुका हांवें कितें फाल्स केलां तुज्या जिवितान, लांब थान पासून तुका हांवें आजून पासून कितें फाल्स केलां. आतां तूं डिप्रेशन हांवें तुजे कडेन जॉब ना, तूं सदांच तुजी चोत्राय तुजो तुजो भरवांसो तुजो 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 भावार्ड त्या पयशाचेर दवरतालो. जेन्ना तुजे पयशे येताले बँकेन पयशे येताले आनी तुका कसलोच दीस पडटो गिराज म्हणटालो तूं, पूण तुजो तुजी चोत्राय आसली तुज्या पयशांचेर. आनी भाव भयणीनो जेन्ना ते 8-10 म्हयने हांव घरा आसलो तेन्ना म्हाका देवान एक बरें बरी शिकवण दिली. तो म्हाका म्हणूंक लागलो हांवें तुका केन्नाच कांय फाल्स करूंक ना. आतां तुजे जेन्ना तूं हे मागणें कोत्ताय आमचो दीस पडटो गिराज आयज, हांव तेन्ना आमचे भाशेन प्रेयर करना म्हण करनासलो, हांव इंग्लिशीन कोत्तालो कित्याक हांव बारीक नासतलो, केन्ना आमचे भाशेन हांव केन्नाच चिंतो ना की आमचे भाशेन हांव शिकयतलो म्हणून. गीव अस दीस डे आर डेली ब्रेड, गीव अस दीस डे आर डेली ब्रेड. आनी जेन्ना हांव मागणें कोत्तालो कित्याक म्हजी मिसीस थोडे कितें पार्ट टायम काम कोत्ताली, भुरगीं वेतालीं कामाक, हांव घरा उसतालो आनी जेन्ना हांव हे मागणें कोत्तालो आमच्या बाबान ह्या टायमार जेन्ना हो वेळ येतालो आमच्या आमचो दीस पडटो गीव अस टुडे आर डेली ब्रेड, एक पाटी हांव बोन हांवें बोन केलें
आणि रडोंक लागलो. हाय म्हणले जेजू मुझे कडे आता जॉब ना, मुझे कडे आता पैसे बँकेन ना, हांव बँकेन पैसे पळयतालो पूण आतां जे म्हजे सेवींग आहा ते काबार जाता आनी हांव नको म्हजी म्हजे मन सारकें आसा जाल्यार काम करपाक. आतां हांव नको कितले दीस हे म्हजे पयशे पडटले. आनी तुमकां आनी एक खबर सांगता भाव भयणी, 3-4 म्हयने जाल्ले आनी म्हजे कडेन जॉब नासलो आनी 4 म्हयने जावन कोण एक भाव थिंचल्लो म्हजे कडेन येता. तो कांय नको की म्हजी म्हजे जॉब गेला म्हणून सर्वीस गेल्या म्हणून म्हाका डिप्रेशन आहा म्हणून तो कांय नको. तो येता म्हज्या घरा म्हाका फोन करून फोन करून येता म्हज्या घरान म्हणटा अरे म्हणटा ब्रदर म्हाज्या बिल्डिंगांतल्यान म्हाका म्हजो लँडलॉर्ड सांगता म्हाका भायर वच म्हणून कित्याक म्हाका 4 म्हयन्याचे रेंट दिवंक जाय. कितें दिवंक जाय? रेंट फ्लॅटाचे रेंट. आनी ते हांव फाल्यां दिना भाडे करेक्ट. थँक्यू सिस्टर मारिया. तो म्हणटा 4 म्हयन्याचे भाडे हांवें दिवंक ना आनी हांव फाल्यां हो परवां पयशे दिना जाल्यार तो म्हाका भायर काडूंक सोदता. हांव खीम वसो आनी ते दुसऱ्या जाग्यार वचपाक म्हाका डिपॉजीट दिवचे पडटा आनी थंयसर म्हाका हे सामान आहा ते थंयसर घालचे पडटा. भुरगीं दोन आहात घरा, कोणाक म्हजे कडेन सर्वीस ना, कितें करूं भाव? म्हजो आमचो तो दीस पडटो कित्याक हांव मागणें करता. हो येता आनी 4 म्हयन्याचे रेंट करता. आतां तुका तुमी कितें समजले? हांव कितें सांगतलो ताका? हांवें कितें सांगूंक जाय ताका? भाव भयणीनो आमी जेन्ना आमीच त्रासान आहा, आमचे आमकां नो सॅलरी येना, आमचोच प्रोब्लम आहा जे कितें करूंक जाय ते. हांव डिप्रेशनान आहा आनी एक कोण येता 4 म्हयन्याचे हे फारीक करपाक, भाडें फारीक करपाक. हांवें कितें म्हणूंक जाय ताका? अरे बाबा हांव डिप्रेशनान आहा, म्हाका आतां 4 म्हयने जाले म्हजे कडेन जॉब ना, तूं आतां म्हजे कडेन कित्याक आयल्या? दुसऱ्या कडेन वस होय की ना? बाबा भयणी न्हू आमी दुसरे कडेन वस म्हणून सांगपाची गरज ना ताका. देव म्हजे रागार जातलो. बाबा भयणी न्हू म्हजी मिसीस कामांक आसली पार्ट टायम, भुरगीं आसली काम हांगा, हांव डिप्रेशनान आसलो. हांव खरोखर सांगता डिप्रेशनान आसलो. पूण तो जेन्ना रडोन येयलो हांवूय रडटा तोय रडटा. आतां कितें दोग जाण रडटात कितें करूंक जाय? दोग जाण रडटात ते बरोबर रडपाचे आनी बरोबर हांसपाचे. काडले चेक बरयली आनी ताका 4 म्हयन्याचे रेंट दिले. ओके 4 म्हयन्याचे रेंट, 4 म्हयन्याचे रेंट दिले. 2 म्हयने जाल्या उपरांत म्हजे 6 म्हयने जाले पोत्तून हो भाव येयलो. पोत्तून हो भाव येयलो आनी म्हणूंक लागलो बाबा आजून म्हाका जॉब मेळोंक ना, आतां म्हाका आतां 2 म्हयन्याचे रेंट दिवचे पडटले, म्हाका फकत आनीक 2 म्हयन्याचे रेंट दी. 4 म्हयन्याचे दिले 4 म्हयन्याचे. आमचो दीस पडटो गिराज आयज आमकां दी. कित्याक थोडे दिसा पयलीं जेन्ना हांव डिप्रेशन आहलो हे मागणें करतालो देवान म्हाका ही शिकोवण दिली. तो म्हणूंक लागलो इतलीं वर्सां हांवें तुका कांयच फाल्स करूंक ना, कांयच तुका फाल्स करूंक ना. हांवें तुका सगळें दिलां, तुका जेवण दिलां, ब्रेकफास्ट दिला, लंच दिला, डिनर दिल्या, तुका न्हिदपाक जागो दिला. हांवें तुका कसलेंच फाल्स करूंक ना. आनी आतां तुका हांव सांगतां तूं फकत फाल्यांचें पळयनाका, कितें जातलें फुडल्या म्हयन्याक पळयनाका, आनी एका वर्सान कितें जातलें तें पळयनाका, तुज्या भुरग्यांचें पळयनाका. तूं फकत हे मागणें कर काल सांगतान आमचो दीस पडटो गिराज आयज आमकां दी. काडले 2 म्हयन्याचे आनी पोत्तून ताका दिले. आनी मिसीस आयल्या उपरांत तिका सांगलें हांवें आनीक 2 म्हयन्याचे दिल्या म्हणून. ती थंयसर म्हाका पळयता तूं डिप्रेशनान हाय, तूं बरें तुजी तकली सारकी आहा वो कितें हा. पूण भाव भयणीनो जेन्ना हांव डिप्रेशनान आसलो तेन्नाय देव म्हाका शिकयतालो, तेन्नाय देव शिकयतालो. आनी आमचो दीस पडटो गिराज ताणें म्हाका शिकयले. कितें जालें तेज्या उपरांत? 8 म्हयने वा 10 म्हयने जाल्या उपरांत म्हाका पोत्तून सर्वीस मेळली. आयकात बरे भाशेन भाव भयणीनो, हांव तुमकां कित्याक सांगता हे आमचो दीस पडटो गिराज. म्हाका 10 म्हयने जावन म्हाका पोत्तून सर्वीस मेळली.
सर्वीस मेवल्या उपरान इतली इतली बोरी सर्वीस मेवंक ना पण बोरी सर्वीस मेवली मुझे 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 ये भाडे भरपाक मुझे भुरग्यांक आणि माका जेवण मेवपाक सगळे मेवले आणि थिंचोर त्या सर्वीसीन हांवें आनीक 2 वर्सां काम केलें ओके डिप्रेशन आसलो अजूनय डिप्रेशन आसा आवट आवट ऑफ डिप्रेशन ना सारको पूण अजून 2 वर्सां काम केलें पूण हे पावटी भाव भयणीनो हांवें जे म्हज्या बँकेन येतालें ताजेर केन्नाच चोत्राय धरूंक ना बँकेन वेताले पयशे पूण हांव पळयनासलो अरे म्हयनो आतां आतां म्हयनो जालो काबार आतां पयशे येतले हे जातलें सगळें जातलें कित्याक आतां हांवें म्हणलें देवाक तूं हें म्हाका केन्नाच फाल्स करूंक नाय आतां जो कोण येता म्हज्या जिवितांत ताका आदार करपाक हांव तयार आहां आनी भाव भयणीनो कितें घडलें जाणय 2 वर्सां जाल्या उपरांत हांवें चिंतलें की आतां हांव काम करचो ना हांव आतां काम करचो ना तर आमी पोत्तून 25 वर्सां जावन आमी पोत्तून इंडिया आयली इंडिया आयली म्हणजे आमी आमच्या परदेशांत पोत्तून आयल्या आमी हांगा आनी आमकां वचचें पडलें पुण्या गोंयांनी पुना वचचें पडलें कित्याक म्हज्या भुरग्यांक अजूनय थंयसर ए लेवल्स ओ लेवल्स ए लेवल शिकपाचें पडटलें पुताक आनी म्हज्या चलयेक आनी जेन्ना पुना आसलो सुमार 4-5 म्हयने मातशें सेटल करतालो घराचें कितें करपाचें तें 2018 जेन्ना हांव मागणें करता हांव चिंतालो साहेबा हांव कितें करूं आतां आतां भुरगीं ल्हान आहा आमचो दीस पडटो गिराज आयज आमकां दी आनी हांव सगळें हें चिंतां आनी तेन्ना देव म्हाका पोत्तून ओ म्हाका पोत्तून म्हाका सांगतात पवित आत्मो आमचो दीस पडटो गिराज आयज आमकां दी आजून पासून दिला की ना म्हणूंक लागलो म्हाका हांवें म्हणलें वय साहेबा तुवें म्हाका दिलाय तर आतां तूं पोत्तून काम करपाक वचो नाका आतां फकत ये आनी म्हज्या राजान काम करपाक कॉमेस कर आतां तुजो दिसपट्टो गिराज तुका मेवला मरे हांव आयज पासून तुजो दिसपट्टो गिराज दिता तूं म्हजेर भावार दोत्ताय जाल्यार आयज तान हे तुजी सर्वीस करपाचे इंजिनियराचे सर्वीस करपाचे काम तूं आतां बंद कर आतां दुसरे जॉब इंटरव्यू घाल गेल नाका आनी कसलोच इंटरव्यू दिनाका खंयचोर जॉब पळयनाका आतां फूल टायम जॉब म्हजे पासत कर की तो दिसपट्टो गिराज हांव तुका दितलो आनी भाव भयणीनो तेन्ना थान आतां 5 वर्सां जाली 5 वर्सां जाली आनी देवान आमचो दिसपट्टो गिराज खरेंच ताजे उतरा प्रमाणे म्हाका दिला आनी म्हज्या फॅमिलीक दिला आयकता तुमी हांव कित्याक सांगता तुमकां आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी कित्याक जेन्ना हांव डिप्रेशन आसलो तेन्ना म्हाका सजमणी मेवली कितें म्हणटा कितें हाचो अर्थ कितें कित्याक कितले पाटी हांवें तेर्स केल्लो कितले पाटी हांवें आमच्या बापा हे मागणें केल्लें पूण केन्नाच म्हाका ह्या उतराची सजमणी आमचो दीस पडटो गिराज आयज आमकां दी केन्नाच म्हाका सजमणी मेळोंक ना पूण जेन्ना देवान म्हाका तें शिकयलें जेन्ना हांव डिप्रेशनान आसलो आनी जेन्ना हांव पोत्तून इंडियेक आयलो 2 वर्सां काम करून तेन्ना म्हाका देवान सांगलें हांवें तुजो दिसपट्टो गिराज तुका हांवें सदांच दिला फकत दिसपट्टोच दिवंक ना हांवें तुका सगळें दिला म्हयन्याचो वर्सांचो इतली वर्सां तुका हांवें तुजो गिराज दिला आतां तूं आतां सगळें जें करपाचें कर तुजो दिसपट्टो गिराज हांव दिता तूं फकत म्हज्या राजान काम कर आनी भाव भयणीनो देव आपल्या उतराक सदांच विश्वासी हे मागणें जे जेजून आमकां शिकयलां जे तो आपल्या बापा कडेन कुत्तालो तो हे मागणें जावन आसा खरेंच भावार्थी मागणें फेथ प्रेयर ऑफ फेथ कित्याक आमी सदांच चिंता अरे बाबा आमकां आमकां हुस्को पडला आमची भुरगीं कितें कोत्तलीं आमी आतां सासू आमी शामाय शापाय जालें आमचे भुरग्यांचें कितें जातलें आमच्या ल्हान भुरग्यांचें कितें जातलें फाल्यां कितें जातलें तांचें घी शिकतल्यान कितें जातलें पूण भाव भयणी न्हू आमचो देव आयकात बरे भाशेन आमचो देव आमच्या भुरग्यांचो मोग आमचें म्हूण कोत्ता आमचो देव आमच्या भुरग्यांचो मोग आमचे म्हूण आमी पांय माय आमच्या भुरग्यांची पूण आमचो देव आमच्या भुरग्यांचो मोग आमच्या म्हूण चड कोत्ता
आणि आम्ही समजतात की आम्ही आमच्या भुरग्यांचं मुख चोड करता म्हणून आम्ही चोड हुसके घेऊन जाय म्हणून आम्ही चिंतूक जाय आम्ही वावर करूंक जाय म्हणून हे करूंक जाय ते करूंक जाय कित्याक तांच्या फ्युचरा पासत पण भाव भयणीनो जेन्ना आमकां हे सजमणी मेळता की आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी त्यो आपल्या उतराक सदांच विश्वासी तेन्ना हांव म्हणना तुमकां सगळ्यांक तुम्ही जी आतां काम करतात खिचोरी आसात ती म्हजे भाशेन सगळे सोडी नाकात आनी हे नाकात हांव ते म्हणना तुमकां पण हांव तुमकां फकत एकूच सांगता जेन्ना देवान आपल्या उतरान आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी म्हणून हे मागणें आमकां शिकयलां जेन्ना आमी ते मागणें कोत्ता आनी म्हणटा हे आमच्या मनान दवरुया हे उतर जावन आसा देवाचे उतर दीस वर्ड इज द वर्ड ऑफ गॉड आनी द्यो आपल्या उतराक सदांच विश्वासी ताणे आमकां सांगूं ना की तुमी तुमचो गिराज वर्सांचो म्हयन्याचो सुमानाचो तीन दिसांचो केन्नाच करनाकात म्हणून हांव म्हणून तुमी जाणून इज्रायलीची इज्रायली पोर्जा आयकात बरे भाशेन इज्रायली पोर्जा देवान सांगलेली तांगा मोसेसा वरवीं इजिप्ताच्या देशांत थान दे वर गोइंग टू गो टू द प्रॉमिस लँड किचोर केनन म्हणजे इज्रायली गांवान आणि ती वाट फकत सुमार 12-14 दिसांची वाट ती इजिप्ताच्या गांवान ते प्रॉमिस लँड पासून पण तांकां देवान सांगले तुम्ही वसात आणि तो जागो घ्यात पण किती घडले त्या लोकांनी तो लोक देवाचेर आड गेलो तो लोक मोजेसाचेर आड गेलो पण देवान तांचे चुचुरे अजूनही केले 40 वर्सां तांकां त्या अरण्यान दवरली तांकां आणि त्या वेळार देवान तांकां माना दिले वयता स्वर्गार्थान उदक दिले खडपांतले आणि भाव भयणीनो जेन्ना तांकां ताणें ते वयतान ते माना दिले ते माना फकत दिसाचे जेवण जाताले ते ताणें केन्नाच सांगूंक ना तांकां की तुमी आयज माना समेज जमा करात आनी ते तुमकां 3 दिसांक वा 4 दिसांक वा 5 दिसांक जातले म्हणून एका सुमानांक जातले म्हणून फकत एका एका दिसा सकाळी तांकां ते माना मेळताले आनी कितें घडटाले जेन्ना शुक्राराचो दीस येतालो कित्याक सोमवार दीस साबाताचो दीस आसतालो आतां साबाताच्या दिसा त्या लोकांक काम करूंक जायना शुक्रार दीस देवान सांगले तांकां तुमी 2 दिसांचे जमा करात म्हणजे साबाताच्या दिसा आनी त्या फुडल्या दिसाचे तुमी एका बरोबर इकाटा करा फकत 2 दिसां आनी त्या लोकांनी तेच भाशेन केले पूण थोड्या लोकांनी कितें केले जेन्ना देवान सांगले तांकां दिसपट्टो गिराज जो आसा तुमी जमा करात थोड्या लोकांनी कितें केले 2 दिसांचे जमा केले समजा सोमाराच्या दिसा तांकां सांगले फकत जे तुमकां आयज जाय तुमच्या दनपारांक तुमच्या रातीक जाय तितलेच तुमी जमा करात पूण थोड्या लोकांनी कितें केलें चड इकोट हे कलेक्ट केलें आनी कितें घडलें रात जाता म्हणसो तें सारकें कुसलें इट गॉट कम्प्लिटली स्पॉयल्ड आनी तेन्ना लोकांक कळ्ळें की जे देवान सांगलां दीस पडटो गिराज आयज तुमी घेयात फाल्यां पासत तुमी करिनाकात कित्याक तुमचो विश्वास तुमचो भरवांसो म्हजेर देवा म्हजेर दवरात आनी तेच भाशेन भाव भयणी न्हू आमी जेन्ना ह्या नव्या कोराराची भुरगीं आसात तो लोक त्या वेळार पोन्न्या कोराराचो आसलो आनी तरी देव तांचो देव तांकां पळयतालो देव तांकां म्हणटालो हांव तुमकां ते माना दिता उदक दिता सगळें दिता पूण आमी भाव भयणी न्हू नव्या कोराराची भुरगीं नव्या कोराराची भुरगीं म्हणजे कितें देव आमच्या सवे आसा पवित्र आत्मा आमचे भितर आसा आनी पवित्र आत्मा आमचे भितर आसा जाल्यार देव आमचे भितर आमच्या सांगाता आमचे भितर रावता जाल्यार तर भाव भयणीनो तो आमची कूड आनी जे आमच्या जिवितान आमकां दिसपट्टो गिराज जाय तो सदांच आमकां दिता सदांच दिता पोन्न्या कोराराच्या भुरग्यांक देव भितर रावनासलो देव आसलो भायर पूण आतां आमी नव्या कोराराची भुरगीं द्यो आमचे भितर आमच्या सोयां आमच्या काळजान रिगून रावला कित्याक आमी जेजूचे भावात दवरला म्हणून आनी देखून भाव म्हणून न्हू तो आमकां केन्नाच कितेंच फाल्स करचो ना तो आमकां सदांच आमचो दिसपट्टो गिराज दितलो कित्याक तो आपल्या उतराक सदांच विश्वासी आमेन.
आमेन प्रेज गॉड बरे बारावी वर्ड कितें म्हणटा आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भुगोस आयकात बरे भाशेन हे मागणें आमी कितले फाटी आमच्या जिवितांत केलां म्हाका दिसता हे मागणें कित्याक आमी तेर्स कोत्ता म्हणून तेर्स कोत्ता जाल्यार 500 फाटी आमी म्हणटा तेजे उपरांत आमी मिसाक वचत जाल्यार एक फाटी तरी म्हणटा आनी आमच्या जिवितांत आमी एक तेर्स केला जाल्यार सद्दां एक तेर्स केला जाल्यार 100 फाटी म्हणजे एका सुमनान 6636 आनी म्हणटा मिसाक गेला जाल्यार आनीक 6 फाटी म्हणजे 40 ते 44 टायम्स आमी म्हणला म्हणजे आमच्या एका एका म्हयन्यान आमी कितले म्हणला 300-400 फाटी म्हणला आनी हे देवाचे उतर म्हणटा आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशेंच आमची पातकां भुगोस पा भयणीनो आख्या पवित पुस्तकान देवान आमकां केन्नाच कंडीशन घालूंक ना फकत ह्या जाग्यार एक कंडीशन घातलां तो म्हणटा हांव तुमचो मोग शी मेन नासलेलो मोग कोत्ता हांव तुमचो मोग विदाउट एनी कंडीशन कोत्ता पूण फकत ह्या 12 वडेन देव आमकां एक कंडीशन घालता आनी कंडीशन म्हणजे आमकां कितें जाय जाल्यार आमी कितें करूंक जाय ताका आनी कितें करूंक जाय आमकां देवाचें बोगसणें जाय जाल्यार देवान आमकां आमची पातकां बोगसूंक जाय जाल्यार आमी कितें करूंक जाय आमी कितें करूंक जाय आमी आमचेर चुकलेल्यांक आमी बोगसूंक जाय भाव भयणीनो हे उतर आमी कितले फाटी आयकलां हाचे वयर आमकां जेजून एक वोपार पासून दिल्या आनी आमी शिकल्या ती वोपार पूण खरें म्हणल्यार भाव भयणीनो आमी विसरता की जेन्ना आमी कोण आमचेर आमचेर आड येता कोणूय आमकां वायट कोत्ता कोणूय आमकां दुखयता कोणूय आमकां वायट उलयता कोणें आमकां कितें फाल्स कोत्ता तेन्ना आमी सदांच आमच्या मनान आमच्या काळजान ताचे वयर एक कितें म्हणटात ते एक ऑफेन्स दवरता आमी तांकां बक्षिना आमी तांकां सांगिना की आमी खरेंच रागाबरीत जाल्या म्हणून आमी कितें कोत्ता तांचे कडेन उलयना आमी उलयनासतना रावता तांकां आमी ताका पळयत जाल्यार केन्ना आमी तिचो पळयत जाल्यार आनी ती येतात आमच्या वाटेन आमी आमचो फोन काडटा आनी आमी दाखयता की आमी खरेंच फोनाचेर आहात म्हणून कोण फोन ना फोनाचेर ना आनी आमी उलयता की आमी खरेंच बिजी म्हणून त्या मनशा बरोबर आमी केन्नाच उलोवची ना वय की ना कितले फाटी आमचे बरी घडलां आनी भाव भयणीनो आमच्यान तांकां फटोवंक जाता आमच्यान आमकांच फटोवंक जाता पूण आमच्यान देवाक फटोवंक जाता हांव तुमकां विचारता आमच्यान देवाक फटोवंक जाता देव आमचो रोच ना तो जाणो आमचे तो आमचें मन जाणो जेन्ना आमी कितें कोणें म्हणलें जाल्यार आमी सदांच आरे कित्याक ताणें म्हणलें हांवें कित्याक हांवें सांगलें आमकां दुखयलें आमी आतां आनी आमकां नाका वचपाक आनी आमी सोडून वेचेल्या आतां नाकाच ताचे तोंडूय पळोवपाक नाका आनी आमकां वचपाक गरज ना न्ही आमी आमचे आमचे आमचेच कोत्तले मागणें कित्याक आतां तांकां दूख भोगली म्हणून आनी भाव भयणीनो ज्या वेळार तुवें दूख भोगली आनी तुवें त्या बाक वा भयणीक तुवें बोगसणें दिवंक नाय त्या वेळार देव तुका आनी म्हाका बोगसणें दिना आनी जेन्ना तो म्हाका बोगसणें दिना कोण येता म्हज्या जिवितान म्हज्या जिवितान हांव लायसन्स कोणाक दिता दुस्मानांक हांव दुस्मानांक हांव सैतानांक म्हज्या जिवितान पाड घालपाक हांव आमंत्रण दिता भाव भयणीनो कितले फाटी आमी चुकल्या कितले फाटी आमी चुकल्या आतां आयकात बरे भाशेन भाव भयणीनो जेन्ना जेजू त्या खुर्सार हुमकोतालो जेन्ना तो जेजू त्या खुर्सार हुमकोतालो ताणें कितें वायट केल्लें कोणाक नागयल्लो कोणाक दूख दिल्ली कोणाक कितें वायट केल्लें कोणाक दुखयल्लो कांयच करूंक नासलें आनी तरी तुज्या आनी म्हज्या पातकां पासून तो त्या खुर्सार गेलो
आणि जेव्हा तो त्या खुर्सार उमकतलो ताणें कितें म्हणलें जेजून बापा बोगोस तांका कित्याक ते नको ते कितें कोत्तात ते भाव भयणी न्हू हांव तुमकां विचारता तो लोक जे जेजूक वायट कोत्तालो जेजूक मारलेलो ताचें रगत काडलेलें ताका इतलो खुर्सार उमकोन इतलो दुखेन ताका सोडलेलो तो लोक नको आसलो कितें कोत्ताले ते सोल्दार रोमकाराचे ते नको आसले कितें कोत्ताले ते हे फारिजो लोक जे जेजूक मारूंक सोदताले ते नको आसले कितें करूंक सोदताले ते जेन्ना फारिजोन जुदासाक ते 30-30 भांगराचे कॉयन दिल्ले ते तेन्ना ते नको आसले कितें कोत्ताले ते जेजून कित्याक अहें म्हणलें जेजू फोट मारतालो ते नको आसले भाव भयणी हांव तुमकां विचारता सगळो लोक जो जेजूर आड आयलो ताका इतलो दुखयलो खुर्सात धाडलेलो ताका मारूंक सोदताले ते नको आसले कितें कोत्ताले ते जेजून कित्याक म्हणले तांकां बोगोस कित्याक ते नको ते कितें कोत्तात ते कित्याक म्हणले काय जेजू फोट मारतालो काय ना तर कित्याक जेजून म्हणले जेजू तांकां बोगोस ते नको ते कितें कोत्तात ते कित्याक काय म्हणले जेजून जेजू नको आसलो ते कितें कोत्तात ते जेजू जाणो आसलो ते नको आसले कितें कोत्ताले ते जाणो आसले पूण कित्याक जेजून म्हणले जेजू बापा तांकां बोगोस कित्याक ते नको ते कितें कोत्तात ते कित्याक काय म्हणले ते आमी केन्ना चिंतूंक ना पावणे न्हू आमी तें चिंतता म्हज्या भावा ज्यो तूं कितें जबाब दिवचे पयली हांव तुमकां कितें म्हणूंक सोदता जेन्ना आमी इगोर्जेन वेता बायबल स्टडीक वेता आमी केन्नाच कोण एक प्रश्न विचारीत जाल्यार आमी हे प्रश्न विचारपाचें काम आमकां बरें लाबना आमकां जाय कितें कोणें बरो जोक केल्लो बरें कितें फकडां केल्लीं बरे भाशेन कितें सांगलें आमकां कितें सांगलें खबर आनी आमी घराक गेलीं पूण कोण प्रश्न विचारलो आमकां चिंतूंक लागत जाल्यार आमकां तें बरें लागना कित्याक आमी ही गोरजेन चिंतपाक येता चिंतपाक हांव तुमकां विचारता आमी ही गोरजेन केन्ना चिंतपाक येता आमकां कोण पादरी कितें करता तो प्रेगादोर कितें करता तो कितें सांगता वय आनी मागीर ताले म्हणटा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणटा पूण आमकां कितें प्रश्न विचारलो आमकां चिंतूंक दीत जाल्यार आमकां तें बरें लागना देखून भाव भयणी न्हू जेन्ना हो प्रश्न आमी विचारता आनी आमकां प्रश्ना वरवीं आमी तें आमचें मन उक्तें कोत्ता आनी त्या प्रश्नाचे जबाब दिता तेन्नाच की आमच्या मनाची नोडसून विचार तेन्ना आमी देवाक बोक्सणें मागता तेन्ना आमी चिंता आमी कितें कोत्ता तें आनी ताजे वरां आमच्या जिवितांत तो बदलाव घेवन आतां आमी जेजूचे भावार धरूंक पावता तर भाव भयणी न्हू हांव विचारूंक सोदतां म्हजो ब्रदर जो जबाब दिवंक सोदता कित्याक जेजून म्हणलें तांकां बोगोस सायबा तांकां बोगोस कित्याक ते नको ते कितें कोत्तात ते कित्याक काय म्हणलें ताणें भाव म्हज्या सांग आमी तशेंच करपाक आमी तशेंच दुसऱ्या सगळें करपाक आमी तशेंच दुसऱ्या सगळें भाशेन करपाक जेजून केला तशेंच आमी करपाक जाय म्हणजे आमी करपाक जाय पूण आमी करूंक जाय जाल्यार आमी जेजू भाशेन म्हणपाचें जाय बिश्टेन म्हणूंक जाय जेजू भाशेन जेजू ह्या म्हज्या घरकारान म्हाका खूब त्रास दिल्या तो पियेता आनी म्हाका बरो मारता ही म्हजी बायल कांयच कांय बरें ना चड मीठ घालता म्हाका तो शेजारी सगळो गोबर आनी माती आनी सगळें म्हज्या सायडीक मारता ती नको कितें करतात ती आनी हांव म्हणटा जेजून म्हणला हांवूय कॉपी कॅट करता आनी ताका म्हणटा जेजू ताका बोगोस पूण भितर म्हणजे सगळें शिस्ता ना तांचे मन संसारीक मन आसले संसारीक मन आसले तेंचे देवचारान मन जशें ते आमकां जेजून आमकां पॅरेबल घेवन सांगलेलो जे तेगेले दाखमोडे तो ओनर आहा तो दाखमोडे हे कोता आनी तो पयसुल्या गांवांत वयता आनी मागीर तो आपणागे कामदारांक धाडटा ते दाखमोल्याचे
हे करपाक वांटी घेवपाक आनी ते आहाय ते तेका मारून उडयताय आनी मागीर तो देव मागीर तो ओनर आहा तो आपणागे एकल्याच कुता धाडटा तो म्हणटा घुडे आपणागेले ते एकल्या चेड्यागेले आयकून ते मन बदलतले आनी ते आपणागे ते दितले म्हणशात म्हणल्यार जेन्ना ते मनीस चोयताय ओनरा गेलो एकलो चेडे येता एक तर मारले सगळे राज आमगेले जातो म्हण आनी ते मारून मारून उडयताय तेंचो भाशेन देवचार चिंतालो जेजूक मारून उडयले जाल्यार हे सगळे आपणाक मेळटले सारखेच ब्रदर कितें कनेक्शन आहा जो सारकाय तूं सांगताय ते सारके ते ती वोपार सांगताय ती सारकी बरी पूण हांव तुका विचारता जेजून जेजू जाणलो ते कितें कोत्ता ते जाणू आसले ते जाणू आसले कितें कोत्ताले ते हांव तुका विचारता कित्याक जेजून म्हणले जे बापा तांकां बोगोस कित्याक ते नको दे डू नॉट नो वॉट दे डू ते नको ते कितें कोत्तात ते कित्याक काय म्हणले कोणान म्हाका जवाब दिवंक जाता तर आमी शिकोंक ब्रदर आनी आमी दुसऱ्यांक बोगसूंक मागीर बाबणीनो हांव तुमकां सांगता ताका मातशी सजमणी जाय जेन्ना देवान मनशाक रोचलो ह्या संवसारान ताणें आदवांक आनी इवेक कसो रोचलो आपल्या सारको रोचलो वय की ना येस ताणें को रोचलो आदवान इवेक आपल्या सारको रोचलो वय की ना मोगान कसलेंच वायट करपाचें न्हय कसलेंच करपाचें न्हय कसलेंच आदार वायट आदारपाचें न्हय पूण आदवान कितें केलें देवाचेर आड गेलो आनी जेन्ना तो देवाचेर आड गेलो तेन्ना कितें जालें ताजो सोमोन देवाशी कितें जालें तुटलो आनी ताजो आतां नवो दोनी कोण जालो सैतान जालो म्हणटोच जेन्ना तो लोक सगलो थंयसर आ तांचो दोनी कोण सैतान आनी ते कोणाक आयकतात ते देवाचे उतर आयकतात तांच्या साहेबाचे उतर आयकतात साहेबाचे म्हणटोच जेन्ना जेजू ताका जेजू आपल्या बापाक सांगता बापा म्हणटा ताका बोगोस ते नको कितें कोत्तात ते कितें कोत्ताले ते कोत्ताले ते जाणो पूण कित्याक कोत्ताले कोण तांकां सगळे ते मनान घालतलो तो देंवचार घालतलो तो ते नको आसले कित्याक देंवचार तांचो धोनी आसलो आनी देखून भाव भयणीनो आयकात बरे भाशेन आयज आमी ह्या संवसारान आसा जेन्ना आमी जेजूचेर बावार दवरता आमी एक नोय रोचना जाता आतां आमचो धोनी कोण जाता धोनी पवित आत्मो जाता जेन्ना आमी जेजू भोकोना आयकात बरे भाशेन जे हांव तुमकां सांगता ह्या वेळार बॉक्सांनी बिश्टें बॉक्सांनी दिवपाचें इतलें सोंपें न्हय आयकात बरे भाशेन आमी बॉक्सांनी दिवंक जाता जाल्यार कोण दिवंक जाता पवित आत्म्या उदेशी आमच्यान आमच्या मनशापणान कोणाक बॉक्सांनी दिवंक जायना आमी फकत म्हणटा तुका बॉक्सिता पूण मनान काळजान खूब राग आसतलो आमी म्हणलें बिश्टे आमी कोणाक आमी कुमसार कोत्तले हे कोत्तले आनी तांकां म्हणटले हांव बी पगी बी पूण आमच्या काळजान केन्नाच ते वेचना देखून भाव भयणीनो ज्या दिसा आमी जेजूक आमचो स्वामी आनी दोनी आनी देव मानून घेता त्या वेळार आमी एक नोई रोचना जाता आमचे कालीज जेजू सारके जाता आनी जो अधिकार देंवचाराक आसलो आमचेर तो अधिकार तुट्टा आनी आमचो नो दोनी जेजू जाता आनी पवित्रत्व आमकां भितरल्यान थान भायर आमच्या मनान आमचे कडेन उलयता आनी सांगता वसात बॉक्सणे दियात आतां आमच्यान जे जेजून सांगला पळय आयकात बरे भाशेन भाव म्हण हें जें मागणें जेजून केल्लें हें मागणें तुज्यान आनी म्हज्यान करूंक जायना एका भावार्थी पासत एक मनीस भावार्थी आहा जाल्यार खरेंच तो जेजूक मानता जाल्यार तो खरेंच जेजूचो पाटलावदार जाल्या ताज्यान कसलेंच बॉक्सणें दिनासतना रावंक जायना आनी ज्या मनशाक बॉक्सणें दिवंक जायना ते खरेंच म्हणल्यार तो एक नोय रोचना जावंक ना तुमी आयकतात
प्रेज गॉड ओय ब्रदर भाव भयणीनो आयकात जो लोक ह्या संवसारांत आसा जेजूक ओकना ती म्हणटात आपूण क्रिस्तांव ती इगोर्जेक वेतात ती तियर्स कोत्तात नोवेना कोत्तात मावणे कोत्तात उपास कोत्तात भिकाऱ्यांक पयशे दितात पूण तांकां बॉक्सांनी दिवंक जायना जाल्यार आजून ती एक नोई रोचना जावंक ना जेजूक आपसो सोमी आनी दोनी आनी देव करूंक ना अजुनय धर्म कोत्तात सगळें कोत्तात पूण आजून एक नोई रोचना जावंक ना पूण ज्या दिसा आमी एक नोई रोचना जाता जेजूचे भावार धरून ताणें खुर्सार आमचे पसून कितें भोगलें तें खरेंच आपलें रगत वारयलें जेन्ना तो अर्थ आमकां कळता तेन्ना आमच्यान दुसऱ्यांक बॉक्सणें दिवपाक सोंपें जाता कित्याक पवित्र आत्मो आमकां ती शक्ती इतल्या भितरल्यांतल्यान जेजूचो देवाचो मोग जो आमचे भितर आसा पवित्र आत्म्या उदेशी तो मोग कित्याक भाव भयण आमी म्हणटा दुसऱ्यांचो मोग करता न्ही दुसऱ्यांचो मोग करता जाल्यार आमी तांकां बॉक्सणें दिता बिकॉज फॉरगिवनस एंड लविंग वन अनादर इज टू सायड्स ऑफ द सेम कॉइन भाव भयणीनो तुमचे कडेन हांव नको तुमी खंयसर आसात इंग्लंडांत आसात गोंयांत आसात ऑर गाल्फाक आसात पूण खंयचो जर आमकां केन्नाय पयशे आसतात म्हणजे आमी गाल्फान आसता ताका फिल्स म्हणटात फिल्स आमच्या हांगा आमच्या गोंय आमच्या इंडियेक म्हणटात पयशे मिन्स पैसा आनी तुमी खंयचो डॉलर वचत जाल्यार सेंट्स म्हणटात ऑर स्टर्लिंग कितें म्हणटात पूण एक कॉयन पयशे जाल्या ताका एक सायडीक हेड हा दुसऱ्या सायडीक टेल हा आनी मोग आनी बॉक्सणें दिवपाक is the two sides of the same coin ki ta zo munis munta am konacho mog kotta am ta kam boksane dita amchan munun jaina ki am ta zo mog kotta am ta kam boksane dinastana raung jaina and dekun bau bolino jenna ami ek noi rochna jata ani dyo amche bitor aplo jago kotta amcha kaljan amcha atmyan tenna pavitra atma amche bitor yata Galas Ephesians chapter 1 verse 13 to munta jenna ami assured to man aikotao hi sozmani amka mi hota ki jesus amche pasar kite kele kursar tya velar amcho atmo jesus sarko jata and amcho atmo pavitra atme udeshi samko bon jata seed jata and ata pavitra atma amche bitor asta and pavitra atma che kam kite pavitra atma che kam javun asa देवाचो मोग आमचे भितर ओतोवपाक रोमकारांक 5:20-5 हांव तुमकां आतां वेळ जालो म्हणून 9 वरां इतली स्क्रिप्चर दिवंक तुमी बरोयात आनी मातशे शिकात मातशे थोड्या वेळान रोमकारांक 5:20-5 म्हणटा की देवान आपली आपलो मोग आमचे भितर पवित्र आत्म्या उदेशी ओतोवला त्यो येना आनी कितें पवित्र आत्मो ना जाल्यार आमकां केन्नाच देवाचो मोग मेळचो ना आनी पवित्र आत्मो केन्ना मेळता आमकां जेन्ना आमी एक नोई रोचना जाता ना तर पवित्र आत्मो येवचो ना आमचे भितर आमी फकत दोन कोत्तले फारिजियो भाशेन आमी मिसाक वयतले तेर्स कोत्तले मागणे कोत्तले पूण आमी एक नोई रोचना जावची जावपाक आमकां जाय आमचो जेजूक आमचो सोमी दोनी आनी देव मानपाक त्याच वेळार पवित्र आत्मो येता आनी आमच्या भितर आमच्या काळजांत जियेता आनी पवित्र आत्म्या उदेशी आमच्यान आमच्या दुस्मानाचो पर्यांत आमी मोग करूंक पावता कित्याक आमच्या दुस्मानांक पासून आमी बोक्सूंक पावता आनी जेन्ना आमी बोक्सणें दिना कित्याक आमकां पवित्र आत्मा आमचे भितर ना आनी पवित्र आत्मा ना जाल्यार आमच्यान दुसऱ्यांक बोक्सणें दिवंक जायना आनी पवित्र आत्मा ना जाल्यार आमी आमचें तारण आजून जावंक ना आयकात बरे भाशेन भाव म्हणून पवित्र आत्म्या उदेशी आमच्यान हे क्रिस्ती जिवीत जिवंक जाता पवित्र आत्मा ना जाल्यार आमी फकत धर्म कोत्तले हांव मिसाक वेतले हांव सगळें कोत्तले हांव पूण आमचो संबंद देवाशी केन्नाच आसचो ना कित्याक आमचो संबंद देवाशी घट जावपाक गरज आमकां पवित्र आत्म्याची गरज पवित्र आत्म्याची गरज आनी पवित्र आत्मा आमकां फुकट मेळता जेन्ना आमी जेजूक आमचो स्वामी आनी दोनी मानून घेता इट्स अ फ्री गिफ्ट द होली स्पिरिट इज अ फ्री गिफ्ट जेन्ना आमी जेजूक आमचो स्वामी आनी दोनी मानून घेता तेन्ना आनी देखून भाव भयणो जेन्ना आमी पवित्र आत्मा आमचे भितर जियेता तेन्नाच आमच्यान आमचो मोग करूंक जाता आमच्या पेलाचो आमच्या दुस्मानाचो पर्यान आनी जी आमी उतरां उलयता ती पवित्र आत्म्या उदेशी आमच्यान उलोवंक जाता आनी लोक जो आमचे उतरां आयकतात तांचे मन बदलता तांचे काळीज बदलता तांचो ताचे जिवीत बदलता आनी देखून आमकां गरज हे बोक्सणें दिवपाक एकदम गरजेचें
बाबड़े न्हू हें सद्दां आमी आमच्या बाबाक कोत्ता दीस पडटो गिराजा आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षीस आसा तशें आमचे केन्ना आमचे फास्ट फास्ट ट्रॅक जाता पूण खरें म्हणल्यार हें जावन आसा देवाचें उतर आमकां जेन्ना दीस काबार जाता आमी थोडो वेळ काडूंक जाय आनी आमी चिंतूंक जाय आयज बापा कोणें म्हाका वायट केलां कोणें म्हाका दुखयला वय म्हाका दूख भोगली त्या भावान म्हज्या त्या भयणीन म्हज्या गोरकारान म्हज्या बायलेन म्हज्या भुरग्यांनी म्हज्या म्हज्या सासूमायन सासूबायन कोणें तरी म्हाका दूख दिल्या हांव ह्या वेळार काळजांत तांकां बक्षितां कित्याक भाव भयणीन आमी बक्षिना जाल्यार आमी शिंगाच्या दुस्मानांक आमच्या जिवितान आमंत्रण दिता तो तुका न्हीद दिवचो ना तो थोडो वेळ घेवचो ना तो रातभर तुजे बरोबर बसतलो तुका त्रासान उडयतलो आनी आतां एकाचे इतले हारले ते तो आतां इतले व्हडली स्टोरी करून तुज्या मनान इतले करता तो म्हणटलो त्याने तुका हे केला रे आतां जाणय 1942 तुका हे सांगलेले आनी ताणें सांगलेले आनी आतां सारके मसाला डास हे आनी सामके बरें शिजलता तुज्या मनान इतले करतलो की तुजे आतां सामके फेस गेर जाले आतां तुजे आतां इंडिया पाकिस्तान गेर जाले तुज्या मनान देखून भाव भयणीनो दीस काबार जावचे पयली हे मागणे आमी करूंक जाय आनी काल सांगतानी हे मागणे करूंक जाय आनी म्हणूंक जाय बापा त्या लोकांनी म्हाका आयज दुखयला हांव खरेंच दुखलां वय म्हाका दूख भोगल्या पूण तुजें उतर म्हणटा हांवें बॉक्सणें दिवंक जाय देखून बापा काल सांगतान कित्याक पवित आत्म्या उदेशी काल सांगतान तुजें उतर म्हणटा हांव जेन्ना हांव बॉक्सणें दिता तूं म्हाका बॉक्सणें दिताय देखून ह्या वेळार तुजें उतर म्हणटा म्हणून आनी पवित आत्मा म्हजे भितर आहा म्हणून पवित आत्म्या उदेशी कित्याक पवित आत्मा ना जाल्यार भाव भयणीनो आमच्यानी हे मागणें करूंक जायना आमच्यान म्हणूंक जाता वय म्हणूंक जाता पूण तें मागणें जावचें ना कित्याक पवित आत्म्या उदेशी तें मागणें आमच्यान करूंक जाता फकत मिश्टे म्हणूंक जायना न्हय करूंक जाता आनी जेन्ना आमी म्हणटा आमचो दिसपटो गिराज आमकां आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशेंच आमची पातकां बोगस तशेंच आमकां बोगस तेन्नाच की आमकां देवाचें बॉक्सणें मेळटा केन्ना जेन्ना आमी आमच्या लोक आमचेर आड येता तांकां आमी बक्षिता आनी भाव भयणीनो गरज आमकां दिसान दीस सद्दां आमी निचारी तेन्ना दीस कमेस जाता आमकां फकत पवित्रात्म्याची मागणी करूंक जाय आनी पवित्रात्म्याक सांगूंक जाय पवित्रात्म्या तूं हांवें म्हाका मोगान भरलाय तूं हाय म्हजे कडेन जेन्ना कोण म्हजेर आड येता कोण म्हाका दुखयता म्हाका फकत तांकां बॉक्सणें दिवन तांचे पसून मागून तांचे पसून मोगान चलोवंक जेन्ना ती कोत्ता तोहें फकत म्हाका ती शक्ती दी म्हाका म्हाका तुज्या पोत्तून पुच्या म्हज्या मनाची नरसुणी करपाक म्हाका आदार दी आनी फकत तांकां मोगान चलपाक हें म्हाका शिकय आनी जेन्ना आमचो दीस काबार जाता जेन्ना आमी मागणें करूंक बसता चड मागणें करपाची गरज ना फकत मागणें करपाचें की बापा तुका हांव आर्गां दिता ह्या दिसा पासून आनी जेन्ना म्हज्या जिवितान आयज जो दीस पडला कितलो लोक म्हजेर आड आयला हांवें तांकां दुखयला ताणें म्हाका दुखयला पूण ह्या वेळार तुजें उतर म्हणटा हांव तांकां बक्षितां म्हज्या दुस्मानांक पासून बक्षितां जेन्ना भाव भयणीनो आमी आमच्या दुस्मानांक पासून बक्षितां आतां सैतानांक चान्स ना आमच्या जिवितांत कसलेंच पाड घालपाक देव आमच्या सगळें आसा आनी आमचें जिवीत एकदम बरें चलता आनी आमच्यान हो जेजू दुसऱ्यांक दिवंक पावंक जाता आमच्यान आमच्यान हे जेजूचें राज फुडें सरपाक आमच्यान वावर करूंक जाता आनी खरें म्हणल्यार पवित आत्म्यान आमकां एक एक इंस्ट्रुमेंट म्हणटा ते भाशेन हो आमच्या आमकां एक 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 बायल एक एक मनीस जो आसा देवाचो तें काम करपाक आतां देवान आमकां आमकां वापरूंक जाता आपलें राज फुडें सरपाक देखून भाव भयणीनो ही गरज आमकां सद्दां फकत एक दीस न्ही फकत जेन्ना रितीराक वेता न्ही फकत बुधवाराच्या बुधवार दीस न्ही जेन्ना आमी मिसाक आयतारा दीस वेता त्या दिसांनी सद्दां हें मागणें करपाची गरज आमचें एक म्हणटा तें एग्जॅमिनेशन ऑफ कॉन्शियस की आमी कोणाचेर आड वसोंक ना कोणें आमचेर आड गेला जाल्यार तांकां बॉक्सणें दिवन तें काबार करून उडोवन आतां आमचें जिवीत सारूंक हें जावन आमचें आयस्थान मागणें मॅन Praise God. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you. Praise God. All right, Fatima? Yes. Mogala Papa, Jesus, Povitra Atmya, Tuka Arga Ani Dinvas, Hya Disa Pasot, Hya Veda Pasot. Papa, Tuka Arga Amka Bore Bolaike Ndolya Pasot. Povitra Atmya,
इवन ब्रदर विन्सेंटा वरवीं आमकां देवाच्या उतराची खोरी आनी कोलायेन समजोणी दिल्या पासत तुका आर्गां बापा तुजे उतर साकार करूंक तूं सदांच जागृत आसा बापा आमी आमचो बरवासो सदांच तुजे दवरूंक पवित्र आत्म्या आमकां आदार कर म्हूण जेजूच्या नांवान मागता आमेन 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 प्रेज गॉड थँक्यू जीसस थँक्यू जीसस